आम्ही फर्स्ट ऑफ ऑल हांव रेजिडन्स प्रभू वायलेटाचो. ओके, आयज आमी प्रेस आफोवपाक आमचे मेन कारण म्हणटा पळय ते आमचे सारके आतां अशें जाल्लें आसा की हे आमचे प्रेस बाब आसा ते आमकां सदांच हेल्प करता. फर्स्ट ऑफ ऑल हे प्रेस बाब आमकां केन्ना आपयल्यार रोखडेच येता, केन्ना आमकां ना म्हणना, सदांच आमचे प्रेस आहा ते आमचे सदांच येता आमकां रोखडेच. आयज आमकां अशें दिसलां की हे आतां घडणेक 13 तारखेसान ही आतां घडणी चालू जाल्या हिंगा. ओके, आमच्या प्रभू वायलेटान 13 तारखेसान ही आतां घडणी चालू जाल्या हिंगा. मेन म्हणटा पळय ते आमकां आयचो दीस पर्यंत फकत आमच्या सरपंचान हिंगा हेल्प केला. सरपंचान फर्स्ट ऑफ ऑल सरपंचाक 16 तारखेर आमी जेन्ना गेले तेणे सरपंचान आमकां डायरेक्ट हेल्थ सेंटराक आफोवन पट्टाली हेल्थ सेंटराक तेणे इन्फॉर्म केले. चिकाली हेल्थ सेंटराक इन्फॉर्म करून तेणे रोखडेच हेल्थाच्या मनशांक धाडले हिंगा. आनी 16 तारखेसान हिंगा हेल्थाचे मनीसूच आसा. तेज्या फाटल्यान none of the government officials have come here. Okay, first of all we are suffering here. We are suffering. The people are suffering. The cases is already 166 and I don't know why the government is still sleeping here. This is not a joke. This is not a joke over here. People are suffering. People are from 16 people are suffering. It's been already 12 days past now. Why the government is not coming yet? Why nobody is listening to our prayers? Not even the opposition, not even the ruling, or not even the Zilla Panchayat members, nobody. Why? Why everybody is so busy in the sex scandal which is happened in Kucharim? Why everybody is busy in the election? Everything is important. Sex scandal is also important. But here, this tragedy has started from 16. And none of the government officials are coming over here. No, Goa Pollution Board, they are not also coming to check what is happening. Health doctors are not coming to check what is happening. Why water, everything. They are just coming here, taking samples. The ground staff is doing very good job. They are going from door to door. Every day they are present from 9:30 till 5 o'clock. They are present here. But why is it that none of the government officials are coming and sorting out? Right to life. That includes right to clean and safe water for drinking. And without safe water, a person's health and dignity are affected. Hence, it violates Article 21. Narmada Bachao Andolan versus Union of India 2000. In this, court recognized that access to clean water is essential for life. Article 47, duty of state. This article of the Constitution of India directs to improve public health, and in this, providing clean water is considered part of his duty. In this case, they failed. They failed and subsequently violated the article. Article 14. If some citizens get clean water but others are denied without justification, it is the violation of equality. In this case, people from only one specific society are suffering, which is the violation of the article. Cyril Fernandez, human rights activist, and I second कंटिन्यू डे म्हाका हांगा येवचें पडलें ह्या लोकांची हालत पळोवन. तुमी आतां पळयलां एक स्कॉलाची भुरगे आयज आमकां कायदो शिकयता. ही एक लॉज आमकां गोंयकारांक, आमची सरकाराक लॉज की भुरग्यांक कडच्यान आमी कायदे शिकोवन घेवचे पडले. आयज तांकां पळय तें क्लीन ड्रिंकींग उदक ना, पिवपाचें उदक ना, इज अ वायलेशन ऑफ द फंडामेंटल रायट. हें एक भुरग्यान आमकां सांगचें पडलें आनी आमी आयकचें पडलें. हें कित्याक जाता? कित्याक वी हॅव अ व्हेरी इनएफिशियंट गव्हर्मेंट इन दीस स्टेट. हो सरकारान तांकां कॅट केल्लें आहा. दीस इज नॉट एक्सपेक्टेड ऑफ अ गुड गव्हर्नन्स. कालूय बी हांवें सांगलेलें, आयजूय बी सांगता, हे दीज आर इनोसंट टॅक्स पेयर्स. हे पळय तेणी फ्लॅट पळय घेतल्या, तांचे कोश्टाचे पयशे, ते चोरयेचे पयशे न्हू, आरामाचे पयशे न्हू. तेणी घाम वारून पळय जें कितें जोडलां तें तेणी रिटायर जावन हांगा फ्लॅट घेवन हिंगा रावपाचे ते प्रयत्न करताले. आनी आमी सरकार, आमचो सरकार तांकां सांगता तुमी ह्या गोंयांत रावा, आमी तुमकां सगळी सवलती दितलो म्हण. पूण आयज परिस्थिती पावल्या की पिवपाचें उदक तांकां सरकार आमचो दिवपाक शकना आनी दिवपाक सोदनाय बी. एक बिल्डराचेर हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक घालता. हे बिल्डराक माथ्यार चडोवन दवरला ह्याच सरकारान. आनी तेंचेच हे सिस्टम पळय जे आहा न्हू, जशें विलेज पंचायत आहा, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आहा, वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट आहा, हेणी ह्या बिल्डराक, आयच्या गोंयच्या बिल्डराक माथ्यार चडोवन दवरलेले आहा. आनी आयज जेन्ना पळय प्रॉब्लेम इनोसंट लोकांक जाता तांकां सॉल्व करपाक ते तयार ना, ते मुखार येवपाक तयार ना. हांव मागता की गोंयच्या हायकोर्टान ऑर अदर लिगल बॉडी आहाय तेणी इंटरवीन जावचें
आनी सो मोठो हाचेर एक एक्शन घेवचें आनी all heads should roll. Whoever has caused this problem, whoever has shown negligence, तेंचेर inquiry जावपा जाय.